नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. खाजगी नर्सींच्या वाडट्या मागणेचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर राज्यांतल्या संस्थांनी आनी हॉस्पिटलांनी नर्सिंग अभ्यासक्रम सुरू करचो असो उलो मुखेलमंत्र्यांनी मारला. मनरेगाचें काम करपी कामगारांक शेताच्या कामा खातीर उपेगान हाडपा विशीं सरकार विचार करता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. राज्यांतली मानकुराद आंब्याची पिकावळ वाडोवपा खातीर दर एका मतदारसंघात मानकुराद कलमांचें वांटप जावचें अशी सुचोवणी आमदार केदार नाईक हांणी केल्या. आनी फाटले 2 म्हयने गोंयांत बंद आशिल्ली नुस्तेमारी आयज सावन परतून सुरू जाली. पुराय खबरो. प्रशिक्षीत खाजगी नर्सींच्या वाडट्या मागणेचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर राज्यांतल्या संस्थांनी आनी हॉस्पिटलांनी खाजगी नर्सिंग अभ्यासक्रम सुरू करचो असो उलो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मारला. खाजगी नर्सी उणावा विशीं विधानसभेत 0 वराक विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी विशय उपस्थित केल्लो. सरकारान 6 म्हयन्याचो खाजगी नर्सिंग अभ्यासक्रम सुरू केला. असो अभ्यासक्रम सुरू करपाक तयार आशिल्ल्या खंयच्याय संस्था वा हॉस्पिटलांक सरकार पुराय आधार दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. रिसोर्स डेव्हलपमेंट फाउंडेशन ही सोसायटी आसा डायरेक्टर ऑफ स्किल डेव्हलपमेंटाच्या अंतर्गत हाजे कडेन हो कोर्स आसा होम नर्सिंगाचो, जेका एक्चुअली 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग जो आफ्टर 10 पास हे आमी दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी शेतांनी काम करपी मनीसबळ उणें जाल्ल्यान ग्रामीण उदरगत यंत्रणे वरवीं मनरेगाचे जे कामगार काम करतात तांकां शेताच्या कामा खातीर उपेगान हाडपा विशीं सरकार विचार करता अशी माहिती सभाघराक दिली. शेताची जमीन उणी जायत चल्ल्या ही बाब मुखेलमंत्र्यान मान्य केली. मात सध्या गोंयांत शेतकी पिकावळीचें प्रमाण वाडलां. फलोत्पादन मंडळाच्या वाडीव जाल्ल्या शेतकी पिकावळीच्या उत्पादना वेल्यान ताचो अदमास येता अशी तांणी सांगलें. खाजण शेती पुनर्जीवीत केल्या उपरांत व्हडा प्रमाणात शेतकी पिकावळीत राज्यांत वाड जातली अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. गोंयांत शेतां रोवपी पिढी आतां उणी जाल्या. तरणाटे शेतां रोवपाक येनात. सरकार गोंयची शेती तिगोवन दवरपा खातीर तशेंच तरणाट्यांनी शेतां रोवपाक मुखार येवचें म्हूण कितें उपाय येवजण्यो करता असो प्रस्न आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी शेतकी मंत्री रवी नायक हांकां केल्लो. गोंयांत लागपी 20 टन भाजी शेजारच्या राज्यांतल्यान खासा करून बेळगांवांतल्यान आजुनय आयात करची पडटा अशें तांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. तशेंच वेगवेगळ्या पिकावळीचें मोल सरकारान वाडोवचें. तशेंच केल्यारूच गोंयकार शेती करपाक सोदतले अशें रेजिनाल्ड हांणी म्हटलां. राज्यांतली शेताची जमीन लोकांनी विकची न्ही, ती सांबाळची, शेतां कसची म्हूण शेतकी खातें शेतकारांक उर्बा दिता अशें ह्या वेळार शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी म्हटलां. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान इयत्ता 8वी, 9वी आनी 10वेच्या विद्यार्थ्यांक शेतकी शिक्षण दितात. तशेंच 11वी आनी 12वेच्या विद्यार्थ्यांक वोकेशनल अभ्यासक्रमा वरवीं शेतकी मळाचो विशय शिकोवपाचो पर्याय आसा अशी माहिती दिल्या. आमदार रेजिनाल्ड हांणी गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या शेतकारांक पिकावळी प्रमाण सरकारान 1 लाख ते 5 लाख रुपया मेरेन अर्थीक मजत दिवची अशी मागणी केल्या. गोंयचो मानकुराद आंबो संवसारभर फामाद. मात सद्याची परिस्थिती पळयत जाल्यार राज्यांतली मानकुराद आंब्याची पिकावळ उणी जाल्या. शेतकी खातें दर वर्सा दर एका मतदारसंघात काजू, कवाथे, आंब्याची तशेंच फुलांची आनी हेर झाडांची रोपां दितात. ह्या रोपां मदीं खास करून मानकुराद आंब्याची कलमांचें वांटप झाडां वाडटना कार्यावळीक ह्या वेळार जावचें अशी सुचोवणी आमदार केदार नाईक हांणी केल्या. प्रश्न उत्तराच्या वेळार तांणी ही बाब सभाघराच्या नदरेक हाडून दिली. जाल्यार शेतकारांक पिकावळीचेर दिवपी हमी भावान वाड करची तशेंच हातान रोपणी करपाच्या शेताच्या कामांक त्रास जाता ताका लागून शेतकी खात्या वतीन जे कृशी यंत्र दितात त्या मशिनाचो वेळ 1.5 वर तरी करचो अशी मागणी केदार नाईक हांणी केली. ह्या वेळार कृषी मंत्री रवी नायक हांणी कृषी यंत्राचो वेळ वाडोवन दिवपाचें उतर आमदार केदार नाईक हांकां दिलें. जाल्यार मानकुराद आंबो लावपाक खास करून मुखार येवचें अशें म्हटलां. मानकुराद आंब्याची पिकावळ घेवपाक खडपी सुवाती खातीर शेतकी खातें 2 लाख रुपया प्रति हेक्टर जाल्यार हेर सुवातीक 20,000 रुपया प्रति हेक्टर ह्या प्रमाणात सवलत दिता. ते खेरीज झाडां रोवपाक खड्डे मारपा खातीर 600 रुपया प्रति खड्डो अशी सवलत सरकार दिता अशी माहिती शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर.
फाटले 2 म्हयने गोंयांत बंद आशिल्ली नुस्तेमारी आयज फांतोडे सावन परत सुरू जाल्या. आयज पयल्या दिसा दक्षिण गोंयांतल्या कुटपण ह्या जेटी वयल्यान कांय नुस्तेमारी ट्रॉलर नुस्तें मारपा खातीर दर्यांत गेल्यात. काल राती 12 वरांचेर ही बंदी उक्ती जाली. फाटले 2 दीस दर्यो थंड आशिल्ल्यान कांय जाणांनी आयज पयल्याच दिसा सावन नुस्तेमारीक सुरवात केल्या अशी माहिती कुटपण हांगचे नुस्तेमाराचे फुडारी विनय तारी हांणी दिली. सध्या नुस्तेमारी हंगाम सुरू जाल्लो आसलो तरी अजूनय फावो त्या प्रमाणाचेर भायल्या राज्यांतले कामगार येवंक ना. ते आयल्या उपरांत नुस्तेमारीक अदीक नेट येतलो अशें तांणी सांगलें. वास्को हांगा सावन कांय नुस्तेमार नुस्तेमारी करपाक भायर सरल्यात अशी माहिती थळाव्या सुत्रांनी दिली. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी येवजणेचो एप्रील 2025 ते जुलय 2025 काळाचो 20वो हप्तो पात्र शेतकारांच्या बँक खात्यांत फाल्यां 2 ऑगस्ट 2025 दिसा जमा जातलो. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी फाल्यां वाराणसी हांगा सकाळी 11 ते दनपारां 12 मेरेन जावपी कार्यावळीन येवजणेचो 20व्या हप्त्याची रक्कम शेतकाराच्या बँक खात्यांत जमा करतले. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी येवजण ही भारत सरकारची एक म्हत्वाची येवजण आसून पात्र शेतकारांक वर्साक 6,000ची अर्थीक मजत करपा खातीर प्रधानमंत्र्यांनी फेब्रुवारी 2019 वर्सा ह्या येवजणेचो शुभारंभ केल्लो. मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या बर्थाचेर कोळसो हाताळपा सयत कोळशाच्या येरादारी प्रमाण मर्यादेचे उल्लंघन आनी ग्रीन सेस फारीक करपा विशीं कोटी रुपया वसूल करपाक अपेस आयिल्ल्यान परतून एक फावट विधानसभेन आयज विरोधकांनी बोवाळ घातलो. विरोधी आमदारांनी आमकां कोळसो नाका अशें नारेल करून सभापती मुखार वचून बोवाळ घालो. हाका लागून उपरांत सभापती रमेश तवडकार हांणी 10 मिनटां खातीर सभाघर स्थगीत केलें. कोळसो हाताळपा खातीर MPAचे दिल्ले बर्थ परवानगी थगीत सेस शुल्क आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळान थारायिल्ल्या मर्यादे परस चड प्रमाणात कोळसो हाताळणी केले खातीर आयज विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी सरकाराक धारेर धरले. ह्या प्रकरणात कायदेशीर कारवाय करपाचो विचार आसा अशी माहिती पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी सभाघराक दिली. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत अत्रूज पत्रकार संघाचो 13वो वर्धापन दीस आनी पत्रकार दीस कार्यावळ आयज मनयली. उक्तावण कार्यावळी फोंडा नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष आनंद नायक राजीव गांधी कला मंदिराचे वांगडी सचिव निलेश नायक, अत्रूज पत्रकार संघाचे अध्यक्ष उमेश नाईक, स्पर्धेचे परीक्षक ज्ञानेश्वर नाईक, ममता नाईक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार फोंडा आनी धारबांदोडा तालुक्यांतल्या शाळां खातीर देशभक्ती पंगड गायन सर्त आयोजीत केल्ली. समय पेटोवन आनी लोकमान्य टिळकांच्या फोटोक हार घालून ह्या कार्यावळीचें उक्तावण केलें. समाजांतल्या सगळ्या गजालींचेर उजवाड घालतना पत्रकार स्वताचे भलायके कडेन आनी कुटुंबा कडेन दुर्लक्ष करून समाजा खातीर वावुरता अशें आनंद नायक हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. वांगडी सचिव निलेश नायक हांणी ह्या संदर्भात भाशण केलें. उमेश नाईक हांणी कार्यावळीचे येवकार दिलो जाल्यार संतोष नाईक हांणी उपकार मानले. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीचो अध्यक्ष वेंचून काडपा खातीर जाहीर केल्ले वेंचणुके खातीर आयज भाजपाच्यो उमेदवार अनिता थोरात हांचो एकमेव उमेदवारी अर्ज आयलो. हे खातीर ते बिनविरोध वेंचून आयिल्ल्यान जमा जाल्यात. मात हे विशींची अधिकृत घोशणा सोमारा 4 ऑगस्ट दिसा जावपाची आसा. आदल्यो अध्यक्ष संजना वेळीप हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान रिते जाल्लें हें पद भरून काडपा खातीर सोमारा वेंचणूक जाहीर केल्ली. आज वेंचणूक अर्ज भरपाचो निमाणो दीस आशिल्लो. थोरात हांचो एकूच अर्ज दाखल जालो. थोरात हांच्या अर्जाक आदले अध्यक्ष वेळीप हांणी तेंको दिला. राज्यांत सध्या पावसाचो नेट उणो जाला. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत चडशा जाग्यांचेर हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडलो. फुडले 8 दीस राज्यांत अशी स्थिती आसतली असो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. फाटल्या 24 वरांत सगळ्यांत चड म्हळ्यार 8.4 मिलीमीटर पावस पेडण्या वाठारांत पडला जाल्यार मडगांवां 1 मिलीमीटर इतलो सगळ्यांत उणो पावस पडला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. खाजगी नर्सींच्या वाडट्या मागणेचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर राज्यांतल्या संस्थांनी आनी हॉस्पिटलांनी नर्सिंग अभ्यासक्रम सुरू करचो असो उलो मुखेलमंत्र्यांनी मारला. मनरेगाचे काम करपी कामगार शेताच्या कामा खातीर उपेगान हाडपा विशीं सरकार विचार करता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. राज्यांतली मानकुराद आंब्याची पिकावळ वाडोवपा खातीर दर एका मतदारसंघात मानकुराद कलमाचें वांटप जावचें अशी सुचोवणी आमदार केदार नाईक हांणी केल्या. आनी फाटले 2 म्हयने गोंयांत बंद आशिल्ली नुस्तेमारी आयज सावन परतून सुरू जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.